इतिहास फकत पुस्तकांनी बरयल्लो न्हय, तर केन्ना केन्ना कश्ट आनी सपनांनी चिरिल्लो आसता. 1950 वर्सा पुर्तुगेज राजवटींत सीताराम यादव, कमला प्रसादाचो चुलतो, उत्तर प्रदेशांतल्यान गोंयांत आयलो. 3 फावटी उत्तर प्रदेशांत सरपंच जाल्लो सीताराम यादव हाणें गोंयांत दुधाचो वेवसाय सुरू केलो. उपरांत ह्या कुटुंबांतलो सगळ्यांत शिकिल्लो वांगडी जगन्नाथ यादव, त्या वेळचो BA पदवीधर आनी कमला प्रसाद यादवाचो बापूय दुग्ध वेवसायाचेर देखरेख दवरपाक गोंयांत आपयलो. कमला प्रसाद यादवाचो जल्म 20 जुलय 1980 दिसा चिखले कॉटेज हॉस्पिटलांत जालो. कमलान विद्या मंदिर शाळेंतल्यान शिक्षण सुरू केलें आनी उपरांत बेळगांवच्या मराठा मंदिर पॉलिटेक्निकांत संगणक अभियांत्रिकी पदवी पुराय केली. हाच्या उपरांत ताणें 10 वर्सां संगणक अभियंतो म्हणून काम केलें. पूण नशिबान तेका नव्या मार्गांनी व्हेलो. पयलीं ताणें रियल इस्टेटांत पांय घालो आनी मागीर योगायोगान राजकारणाच्या संवसारांत प्रवेश केलो. पूण ह्या सगळ्यांतल्यान एक आवड केन्ना सोंपली ना, ती म्हटल्यार क्रिकेट ह्या खेळाची. ल्हानपणा सावन क्रिकेट कमलाक काळजाची धडधड आशिल्ली, पूण काळा प्रमाण ती आवड ल्हवू ल्हवू फिकी पडली. मागीर एका दिसा तेजो पूत आनी धूव वीर आनी हर्षितान सांगलें, पापा, आमकां क्रिकेट खेळपाक जाय. हें आयकून ती पोरणी आवड परतून उबी जाली. स्वताच्या भुरग्यांक प्रशिक्षण दिवपाचें सपन आनी असंख्य हेरांक संद दिवपाच्या सपनान कमलान एक संकल्प केलो आनी त्या थरावांतल्यान जल्म जालो 1919 स्पोर्ट्स क्रिकेट स्टेडियम हाचो. फकत खेळा खातीर न्हय, पूण सपनां पोसपा खातीर एक मैदान. कारण केन्ना केन्ना बापायचें सपन फुडल्या पिळगे खातीर दायज जाता.